वयता म्हटलें आनी हय हय हां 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 हय मी हांगा आतां नाल्ल फोडलेले आसा आमचे आल्दोना विलेज पंचायत पोडवाल साई राष्ट्रपती देवाक नमन करून आयज आमी देवस्थानाचे शेडीचे काम घेतले आसा अंडर ZP फंड आनी तशेंच आमचे बरोबर आसा आमची ZP आल्दोनचे बी डायनॅमीक म्हणून येता कडकान डायनॅमीक भरपूर कामां केल्लीं आसा सगळ्याक भागांत आमचे ताका आल्दोना ZP लागता पळय ती सगळे विलेजीन अशी गजाल की हें काम खूब पेंडींग आसलें आनी हांगा खूब हांगा कार्य जाता देवाचें कार्य जाता सोशल कल्चरल आनी हांगा शेडीची गरज आसली आनी सगळ्यांक खबर आहा आमी जरी तर फाटीं आसा पूण आयज आमची कामां आमच्या मतदारसंघात भरपूर कामां जाता आनी हांव त्या खातीर आय वूड लायक टू थँक आमचो पयलो आमचे मनीषा नायक आमचे मनीषा नायक हे सांगले ते प्रमाणे भरपूर कामां करता केन्ना कोणाक ना म्हणूंक ना आनी कामां करून घेता तो आमचो चेअरमॅन बाब सिद्धेश नायक आनी ताजे भायर आमचो ऑनरेबल पंचायत मिनिस्टर बाब मोबीन गुडिनो ताजे सहकारी एकदम इम्पॉर्टंट आहा ताजे अप्रूवल आनी ताजे वयर आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद फायनान्स अप्रूवल हें सगळें करून आयज आमची कामां चालूच आसा कित्याक तो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार हांगा आसा सेंटरीक आसा आनी आमची कामां कशीच कमी जावची ना वय आनी कामां खूब जावंक शकताली आमचो तर आमी तर आसले भरपूर विकास भरपूर कामां पण तरी आसतना आमची वाटचाल चालू आसा सो ताचेर मागता की हें काम हें बरे भशेन जावन शेड हें बरे भशेन जावचें तशेंच आमचे कॉन्ट्रॅक्टराकूय सांगता लक्ष धरून तुमी बी सगळो लक्ष घालपाक जाय तांकां मातशें एसेस करपाक जाय कशें काम फुडें व्हरपाचें कितें जावपाचें कुडचें आतांच सांगलां आमचे मनीषा बाय ती आमचे कितें म्हणटा ते आमचे ते पाटवेचे काम ऑलमोस्ट 5 lakhs विल बी द वर्थ ऑफ द जॉब आनी तशेंच ह्या कामाचे ऑलमोस्ट 9,44,000 सो मागता की अशेंच तुमी आमचे रावचे भारतीय जनता पार्टी फुडें रावचे आतां आमचें इलेक्शन आसा आतां ऑलरेडी आमचो कॅन्डिडेट भाऊ श्रीपाद नायक हे सुयेपाट ताका आमचो सेंट्रल इलेक्शन कमिटी ताका परत ताका कॅन्डिडेट म्हणून ताका ऑलरेडी नॉट करून दिल्लें आसा ताका आमच्या मतदारसंघात आनी ह्या भागात चड करून मतदारसंघात आमच्या आल्दोना भरपूर मतांनी आमी आयज सकाळ निवडून हाडपाची गरज आसा आनी ओवरऑल दोनूय सीट आमची सोयरीदारी आसतात नॉर्थ दक्षिण गोंया उत्तर गोंयांत आमची सोयरीदारी आसता सगळें सावन करून परत 2 सीट हाडपाची गरज आनी आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीचे हात घट करपाची गरज आसा कित्याक की आमचो पावरफूल लिडर आनी आमकां फुडें तर भारत विकसीत जावपाक जाय आमकां स्किमी घेवंक जाय आमचे लोकल आनी भायले स्किमी घेवंक जाय तरी एकदम इम्पॉर्टंट कित्याक आमचे लाभार्थीचे आमचे कार्यक्रम आसलो हांगा आमच्याच मतदारसंघात आल्दोना ऑलमोस्ट 830 लोकांनी लाभार्थी स्कीम ती कोणाक खबर ना आमी प्रत्येक बुथार आमचे कार्यक्रम वचून करून आमी ताका मेळोन आयले वेगवेगळे स्कीम आसले एक कौशल ग्रामीण कौशल म्हणून मागीर स्ट्रीट वेंडरांक हेल्प दिले मागीर प्रेग्नंट लेडी कोण गुरुवार जाता तांकां खूब स्किमी अशे आमकां सगळे लिस्ट करून आमी सगळे मेळोन करून चडशे हे आमगे हे चालू आसा हे आमचे भारतीय जनता पार्टीचें काम हे सांगून म्हजे 2 उतरां हांव सोंपयता देव बरें करूं हांव साई देवस्थानाचो अध्यक्ष प्रभाकर परवार आमचे बाकीचे कमिटी मेंबर्स आसात आमचे ZP मनीषा नायक आणि आमचे सर ग्लॅन साब आणि यांच्यानी आमकां पहिल्या पासून ते आयज पर्यंत त्यांनी आमकां इतलें सहकार्य केलां की सांगला पळय न्हू ते काम आमी तेणी आमचे सगळे हे केल्लें आसा आनी स्पेशल सांगपाचें म्हटल्यार मनीषा बायन आमचें प्रत्येक ZP हेतून जे कितें फ्रंटान कितें काम आसा पळय न्हू तेणी आपूण हातीन घेवन आमकां आपूण येवन सांगून तेणी आपूण तुमचें काम करता म्हूण तेणी सांगलेलें आसा आनी ते आपूण ती करता आनी हे आतां फुडलो प्रोजेक्ट आसा पळय ती करता ती चालू केल्या तेणी म्हणून तेजे म्हाका खूब म्हाका अशें दिसता बरें आयकूंक की
ती आपूण येवन सांगून आमचें काम करता म्हणजे हांव खरेंच हांव काळजासान ताका देव बरें करूं म्हणटा की तेणी फुडाकार घेवन आपूण काम करता ती आणि माझे नाव अंकुश पवार, राष्ट्रवादी साई देवस्थानाचो माजी अध्यक्ष. आयज आमच्या हांगासर शेडीचे काम, उर्वरित काम जे महिला मंडळान जे पळय आपल्या हातीन घेवन आमचे मनीषा झेडपी यांचे कडेन दिला आणि तशेंच आमचे माजी आमदार बाप म्हणपाक सर तिकलो हांकां हांव खूब व्हडे क्वेश्चन आयज पर्यंत मानता की तेणी जें काम आमकां हे उतरान दिलां तें बी आमकां करून दाखयलां. आनी आयज म्हाका हें दिसता ही उरलेलीं कामां करपाक जाय आसलें कोणें आतांचे रिसंट हेणे MLAन करपाक जाय आसली पण ते आयज पर्यंत घडलें ना. पण आयज महिलांचो जो पळय कारभार आहा तो पळोवन तर हें दिसता की महिलाच आयज फुडें सरून हे सगळे कारभार करता आनी आमचें उरलेलें काम हें आहा पळय ते महिलाच करतली. देवस्थानाचें म्हणनाका, आमच्या वाड्या वयलें काम म्हणा सगळें तें. तेन्ना आमची 2 उतरां आमच्या हांव यशवंत सगूण परवार, आमच्या हलदरा पंचायतीचो फर्स्ट मेंबर, वॉर्ड क्रमांक 8. हो 8 क्रमांक हो रिजर्व कॅटेगरीक आसा आनी तेतून हांव ह्या टर्माक जिखून येयल्लो. खूब खोशी भोगता की हेजें कितें डेव्हलपमेंट जावंक जाय आसलें कितलेशेच वर्सां पयलीं. आतां आमचे माजी अध्यक्ष उलयले, हांव म्हाजें मोठेपण घेवंक सोदिना पूण गेल्या 20 वर्सां पासून हांवें जे पंचायतीन जे कितें कागदां फॉरवर्ड केला ते डेव्हलपमेंट कामाची तितली कागदां म्हाज्या कडेन घरा कडेन आतां आनी सद्या हांव पळय आहा हें सुद्दां काम आहा तें आतां सद्या चलता ते बऱ्यापैकी हांगर हॉल जावचो अशें म्हजें स्वप्न आसलें. मॅडमीक हांवें अट्टास केल्लो की हांगा व्हडलें हॉल जावंक जाय पूण सद्याच्या परिस्थिती प्रमाणे हांगा धोंड रावता आनी धोंडांची खरोखर हें दिसता की आमी जाका जे सायबिणीक बरो रेस्पेद दिता तेजे धोंडगण हांगा रावता आनी परिस्थिती बरी नासल्या कारणान ती बरी आसची हेजेर चड लक्ष घालून हांव खरेंच काळजासून आमच्या झेडपीक देव बरो करूं म्हणटा. कित्याक तेणी म्हाका अर्दे परते सांगून कशांनी हो आपूण बांदतले म्हणून बांदून नेट धरून हांगा जे हें जालां नारळ फोडला आनी जे भुमिपूजन जालां हांव काळजासून खरेंच मॅडमीक देव बरें करूं म्हणटा. आनी परत एकदां सांगता की हांव कितें पंचायतीन कितें प्रपोजल केला ती 2 प्रपोजल अशी आहा की ह्या वॉर्डा खातीर किंवा आमच्या समाजा खातीर एक लायब्ररी आनी सांस्कृतीक हॉल हे जावचें. कित्याक आमी आमच्या काळान कितें शिक्षण केलें ना केलें हेजो सगळो आमी अनुभव घेवन पळयलो पूण येणारो काळ खूब डिफिकल्ट आसा. कोरोना काळान तर आमी हेजो अनुभव असो घेतलो की शेजारी खंयचे घरच्याक पळय नासलो पूण येणारो काळ कसो येतलो पळय तेजेर विचार करून गेलो की म्हाका जाल्यार दिसता की हांगा बऱ्यापैकी लायब्ररी जावंक जाय आनी एक सांस्कृतीक हॉल जेणे करून जे आमचे सांस्कृतीक कार्यक्रम कितें जाता ते त्याच हॉलान जावनी आनी समाजाची जे एकजूट आहा ती जेन्ना असो सांस्कृतीक हॉल एक आसतलो पळय तेन्नाच जातलो. हांवें ऑलरेडी लायब्ररी खातीर प्रस्ताव मांडलेलो आसा. फायल कला आनी संस्कृती संचालनान गेला बी. आमकां हे जाग्याची कागदां जी आहा ती आमच्या ट्रस्टाच्या नांवार आहा. देव बरें करून हेच्या फुडें आनी सर आमचो आहा तो हेतून आनीक लक्ष घालतलो आनी ते जातले हें हांव मानता. कोण काम करता न्हू तेजें नांव वयर येवकूच जाय आनी कोणी उरलें ना तें व्हडलें ना जो करता हेजें नांव येवंक जाय म्हणून आमी आयज स्पेशल हांगा कळपाक लोकांक की तुमच्या मिडिया तर्फे की कशें गांवांत कामां जाता आनी कोणाच्या थ्रू जाता हें कळोंक जाय लोकांक म्हणून आमचें एक सांगा जेन्ना हांवें 2022 मेन आमच्या MLAक पयलें लेटर केलें मागीर 2018 मेन तो येयलो एका इन्स्पेक्शनाक आमच्या हाडीन आनी सांगलें की पावसा आदी आमची ही कामां करता म्हणून. ती आजून पासून जालीच ना. मागीर आमी आमचो MLA आदलो ग्लेन सर हांकां मेळ्ळे मागीर तशेंच तेंच्यांनी आमकां येयलें आनी सुषमा ही पळय मॅडम आमची मनीषा तेंचे कडेन गेले. तिणी सांगलें की तुमी कांयच भिवं नाका आपूण 2024 पासून तुजें कशें तरी हें काम तडीक घालता म्हणून. आनी त्या उतरा प्रमाणे तिणें आयज तें आमचें इनॉग्रेशन करता कामाचें आनी आमी खरेंच तिका देव बरें करूं म्हणटा. तशें आमचे एक्स MLAकूय देव बरें करूं म्हणटा. जी कामां पेंडींग पळय थोडी आसली जी हरशीं तेका येच ना ती करूंक तो आयज भर घालता आनी ती कामां करून घेता. हेका लागून आमी तांकां चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी मिडियाकूय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमकां आमी काम घेतलां जे शेडीचें हेच्या पयलीं ह्याच समोरच्या देवस्थानाक सबंद सरावंडींग पेवर्स आनी हो रोड तशेंच फाटल्या वाटेन हालींच एक पाथवे केल्लेली आसा आनी
तशेंच हे म्हाजे हांगाच आसा आनी हे तिसरें चवथें काम आसा. तशें आख्ख्या हल्दोनान जी म्हाजी कामां जाली ती आतां पर्यंत हल्दोना पंचायतीक ही 13वें काम आसा. बाकीची बस्तोडा जावं उस्कय ही कमी कमी जाल्या. ही कामां करतना हे जेन्ना म्हाका हेंच्यांनी सांगलें की म्हाज्या महिलांनी की आमकां हे मॅडम आमकां खूब त्रास जाता शेण काडपाक आनी आमकां वयर हें घालपाक चुट्टां घालपाक, तेन्ना जेन्ना पयलीं आमी घेतलेले अशी टायल्स घालपाचे, पूण टायल्स घालून जेन्ना ती शेडूय मागता तेन्ना दोनूय कामां जायना, कारण फंडाचें आमकां हें आसूंक जाय. तेन्ना पयलीं शेडीची गरज आसा, कारण ते टायल्स घातल्या उपरांत शेड बांदली जाल्यार फुट्टले, म्हणून तांकां पयलीं शेड घालून दिल्ली आसा. हेचो 9,44,000 हेचो कॉस्ट जाल्लो आसा. हे काम जाल्या उपरांत आमी मागीर दुसऱ्या हेका जेन्ना जशें हांवें तांकां सांगलां आनीकूय कितलीं कामां आहा ती तुमच्या खातीर हांव करतलें, पूण कितें तुमचो एकवट जावं, तुमी एकवट जावन आमच्या फाटल्यान रावंक जाय. कारण जे आमच्या ग्लॅन सर हेणी गेली 2 टर्म लोकां खातीर तुमी आतांच सांगल्या की आमच्या खातीर खूब काम केल्लेलें आसा आनी तेणी काम केलें, पूण कांय कारणान चूक करून आमी फाटीं पडली आनी ती चूक आतां आमकां भोगची पडटा. तेन्ना हे अशी चूक जावची न्हू. आतां त्या इलेक्शनाक ह्या आमच्या MP इलेक्शनाक आमकां भाऊ हे दिल्लेले आहा, तिकेट दिल्लेली आहा. आमकां जर मोदीचे आमकां हात घट करूंक जाय जाल्यार आमकां दोनूय सीट नॉर्थ एंड सावथ हे दोनूय सीट भरघोस मतान निवडून हाडूंक जाय. आनी हे काम सुद्दां जो म्हाजो आतां जो आमचो आमकां कॅन्डिडेट दिला भाऊ तेचो चेडो ताका सांगून आज आमचो सिद्धेश नायक आमचो चेअरपर्सन आहा तेणी जे आपल्या हातीन हे सूत्र घेतलेल्या पासून आमची खंयचीच कामां अशी आडवून दवरना, जाता तितली फास्ट करून काडलेली आहा. तशेंच हांवें दुसरें काम आतां एक जातलें ते आमचे पोळे यांच्या ते आमी 5वे घेतलेली व्हडली, तेचो एक हे आसा 5,78,000 अशें तेचो कॉस्ट आसा. ते बी आतां आमी नाल पडटले आनी ही 2 कामां तशें आनीक 2 कामां हेच्या कोड लागच्या पयलीं आमी ती ऑर्डर आमकां गावतली आनी ती कामां घेतली. म्हाजें सांगणें एकूच आसा तुमकां की एकत्र येवन सगळीं वांगडा रावन आमी काम करूंक जाय. आमकां जर बरो सरकार जावो, आमचो गोंयचो सरकार प्रमोद सावंत तसो आमचो माविन गुदिनो पंचायत मिनिस्टर आमचो सर तोय आमकां तेचो आमकां बरो प्रतिसाद गावता. सर आमचो CM सरूय बरें आमच्या खातीर काम करता, आमकां जसो जसो फंड येता तसो तसो आमी काम करता. तुमच्या खातीर खुबशीं कामां करपाचें आहा. परत एकदां तुमी जी म्हणटा आमी ताका आमदारूच म्हणटा, अजून आमदारूच म्हणटा आनी हांवूय तर आमदारूच म्हणटा. कारण जो आतां पर्यंत खंयचोच आमदार जावं खंयचोच पंच मेंबर पडल्या उपरांत काम करिना. डायरेक्ट पंच मेंबर सुद्दां सांगता की आपणाक पडलेले ना. सो तो आमदार नसून आता जो लोकां खातीर तो पद्दती ते माणुसकीचे जे नाते दवरलेले आहा टिकोवन आपले आनी जो लोक ताका बरो जसो सर येयलो काय ल्हान भुरगीं सुद्दां सर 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 म्हणून अशें कोणाचे आनी धांवानासले फाटल्यान, आमी सुद्दां म्हणनासले. तर ते सर सर म्हणटा मोगान जेणी तो भुरग्यांक प्रेम दिल्लो आहा सर तुजो असोच लोकां कडेन मोग आसचो. फुडले इलेक्शनूय आमकां जे येतले ते आमी निवडून आमचो भारतीय जनता पार्टीचोच निवडून काडटले. जयंती परवार हांव 37 बुथाचे प्रेसिडेंट आसा. जेन्ना जेन्ना हांव सरा कडेन कितें तोंड उकडलें पळय तितलें सरान म्हाजें बरें खोशयेन केलां आनी चड आमकां सपोर्ट करता ही मनीशा बाय झेडपीचे. कितेंय सांगलें जाल्यार काम केन्ना तिनं फाटीं दवरूंक ना. आतां सुद्दां सांगलें पळय आनी हेजेय फुडें म्हणटा तुमच्या फाटल्यान आसतलें. सरूय म्हाका जावं आतां जावं कहो दिसता परत कित्याक सरान आमची खूब उरलेली कामां केली आनी हेजे फुडें करतले अशें म्हाज्या मनासून दिसता. सराचे देव बरें करूं दिता आनी